सान दामास्कास पयलो मुखेल व्होड ओदीक ल्हान ती व्होड नियाळाक आदार एका गांवांत राजा येवचो आसा। ताचो शिपाय रातचो घोराघोरांनी भोंवता आनी सगल्यांक आपलें घरदार नितळ करून राजाक वाट तयार करूंक सांगता। थोडो लोक ताका पिसो म्हणटात, ताच्यो मस्कऱ्यो करतात, जाल्यार कांय जाण ताचें सांगणें आयकून सगळें नितळ करतात। दुसऱ्या दिसा गांवांत राजा येता आनी तयार नाशिल्ल्यांक लज जाता आनी तांकां तो ख्यास्त फावो करता। जाल्यार तयार आसलेलीं राजा बरोबर जेवणांत वांटो घेतात। जुआंव बातिस्त जेजूक वाट तयार करूंक भारी वावुरलो आनी आयच्या शिवपोर्तमानान जेजू ताका व्हड प्रवादी म्हणटा। ताणें सदांच जेजू थंय लोकांक पावयलीं आनी आपलें व्हडपण केन्नाच करूंक ना। आमकांय भावार्थाचे दिवे जावून दुसऱ्यांक जेजू थंय हाडूंक मिसांव आसा। जायते फावटी आमचे घोडये मस्कऱ्यो फोकाणां जायत, पूण आमी आमच्या मिसावान थीर रावोंक फावो। जेन्ना आमी काळजीदारपणान भावार्थ शिपडटल्यो तेन्नाच आमी जेजूचे खरे पाटलावदार जातल्यो। जीं कोण ल्हानविकायेन ताच्यो आज्ञा पाळटात आनी उतर वेळार मानून घेतात तीं ताच्या राजाक पुर्तीं जातात। म्हजो थाराव व्हडपण न्हय पूण ल्हानविकायेन बरोवन भावार्थाचो दिवो जावूंक वावुरतलें।